Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. आमगेल्या ह्या गांवां भितर हें एक एकमेव इस्कॉल आसा. तें इस्कॉल हेजे पयलीं सामकें बारीक आसलें. आमी सगळे लोक एकडेन जाले आनी तेन्ना सगळे लोकांनी आमदाराक बी कळयलें आनी तेणें तें लक्षां भितर घेवन हें इस्कॉल हांगा सुंदरशी एक तीन मदली बिल्डींग हांगा तेणें आमकां ही हांगा दिली. आनी मदेंच मागीर ह्या इस्कॉलाचो स्टँड सामको कमी जालो. कमी म्हणजे सामको कमी जालो. टिचर तितले आसले आनी बरें बरें टिचर आसले. आतां तर ही बिल्डींग जातकीच ह्या इस्कॉलाचो स्ट्रँथ सामकोच वाडलो आनीक आज भुरग्यांक जवळ जवळ कमी म्हणल्यार 155 ते 160 सुमार भुरग्यां आज आमच्या ह्या इस्कॉला भितर शिक्षण घेता. गव्हर्मेंट इस्कॉल आमी जायते कडेन पळयला, कॉलेजी बिलेजी आसा, पूण असली इस्कॉल ना ह्या वाठारांत. म्हणजे हांव लोकांक अपील करतां, जायते गांवांकूय लोकांक सांगता आनी आवटसायड ऑफ गांवांकूय कोणी मेळ जाल्यार तांकां सांगता की आमची हांगा भुरगीं धाडची म्हणून. गव्हर्मेंट स्कूल शेळ्ळे बिल्डींग म्हाका दिसता आमी जेन्ना आमचो लेट चीफ मिनिस्टर मनोहर बाब परिकरान आमकां सँक्शन करून दिलें, तशेंच आमचो पार्सेकर सर जो आमचो चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेणें एप्रुवल दिलें आनी तेणें इनॉग्रेशन केलें. तें कंप्लीट जावन आज एक बरी इमारत जाल्ली आसा. आनी अशें म्हाका दिसता गव्हर्मेंट स्कूल खंयच गोंयान अशें हे स्थितीचेर ना अशें म्हाका दिसता. आनी ताका कंबिनेशन केलें प्रायमरी एलॉंग वीथ हायस्कूल आनी हें करपाक म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान खुबशे पयशे मोडले. आनी आतां ते स्कुलान भुरगीं टिचरी बरी आसा. भुरगीं येनाशिल्लीं कित्याक ऑफ वेरी सराउंडींग बरें नाशिल्लें. आतां तेंचो भरती जावपाक लागल्या. सो कुचड्यार हें गव्हर्मेंट एकूच स्कूल आशिल्लें आनी हेका एनवायरमेंट तयार करून हांव आमचे आतांचे चीफ मिनिस्टर दोतोर प्रमोद सावंताक जो आज एज्युकेशन मिनिस्टर आसा तेकाय देव बरें करूं म्हणटा. एक मॉडर्न स्कूल तेणें हांगा आमकां बाडून दिलें.